म्हाका फ्रांसीस दे मुंगून तूं एक बरो कातोरीस. तुजी कितलींच कातरां आयकल्या हांवें, पूण हें जें लेटस्ट कातार काडलां तुवें आमचे गोंयचे खोडेगांव एक्टिविस्टा एगेन्स्ट, तें सारकें न्हू. तुवें जे फोटो दाखयला ते एप्लिकेशन दिता त्या जाग्यार तुवें एक बॅग दाखयलां, तितूंत नोट्स दाखयले. तें तुका बरें दिसना, कित्याक तूं एक रेप्युटेड सिंगर. हितून कितें आसा सारकें क्लियर कळोन येता हें कोणें तुका सॉंग काडपाक मिन्स कंटेंट दिलात तें. हितून कितें आहा चोय, एक उजो करून एक येयल्ले, ते उज्याचो मेन आहा तो तुकाराम. तेगेले पयलीं सद्या कितें आयडेंटिटी ती खबर आहा तुमकां? कलियाना कोण आहा काय म्हणटा विचार तेगेलो, महाराष्ट्रा कलियाना गांव. नाल्यार म्हजे बारा यार हांव दाखयतां. मागीर बरें 2010-12 तेदोना बॉम्बेची एक कंपनी, पेंटींग कंपनी रंगशाला म्हूण, तुकारामाच्या सोयऱ्याची, तेका घेवन तो आख्खे गोंयभर व्हडले व्हडले पेंटींग कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक भोंवतालो. गोंयां पेंटर नासले, तेदोन गोंयकार हें जायना आसले, गोंयां पेंटरूय नाय. मागीर तेच्या फाटल्यान तेगेले तें क्लिनींग बिजनेस आहा. थिंग कोण आसलोले कामां, कोण आसलो विचार तेका. हांवें चयलें कोण कामां आसलो ते, भायले मायग्रंट्स. बरें मुखार या. आतां कितें स्कॅम म्हणटा तें कितें आसता, एक व्हडलो हें दाखोवप, पिक्चर दाखोवप, हें जातलें तें जातलें, बरें जातलें म्हूण आपणा सपोर्ट करे, आपणा फॉलो करे. तेंच तुकारामान दाखयलें, जाता तितलें घेयलें लोकां कडेन डोनेशन, आनी नाच जालो. आतां 7-8 म्हयने जाले. तेका म्हणटा स्कॅम. जो रियल आसता तें वर्सान वर्स चलता, पिळग्या पिळगी चलता रियल आसत तें. हेजेर कळपा जाय. आतां म्हाका सांगाय, तेणें जें सांगलोलें तें कित कोन्न दाखयलां. हेज्यानी पयलीं व्हिडियो तुका सांगयलां, आमचे धंदेकार, आमचे शेतकार, आमचे नुस्तेकार, कितें सांगलां तेणें, आमचे जॉब्स हें तें. खूंय गेले जो सत्य आसता न्हू, तो कितले अडचण येवं तो मुखार सोदता. हिस्ट्री प्रूव करता तें. काणी कितल्या जाणांनी आयकिल्ल्यो, पूण जे कोण मानपा आसलोले तेंका मानिल्ले, आनी आतां सगळे गोंयकारांनी तेंकां रिजेक्ट करून तेंगेले सावथ गोवा MP कॅन्डिडेट जो आसलोलो तेगेले डिपॉजीट लॉस जालें, जप्त जालें. ते थोडेशे जे वोट जाय आसले ते देखून मेळों नाय तेका. तेका आजरांनी गोंयकार आमचे स्पेशली सावथ गोवन लोकांनी सांगलो तेंकां, तुम बसनाकाय, रिक्वेस्ट केल्लो तुम बसनाकाय, आमी तुमकां मागीर सपोर्ट करतले. पूण तेणी सामकें एरोगन्स दाखयन कोण्णाचें कॅर केलें ना तेणी. आमी म्हळ्यार तेंकां एक्सपेरिमेंट आसलो तेंकां. तेणें सांगिल्लें न्हू कितली पडटाय तें चोवपाक, आपणा स्ट्रेंथ चोवपाक लागून बसलो म्हणटा तो. म्हणटकीर आमी तेका स्ट्रेंथ चोवपाक म्हळ्यार आमी कॅमिकलां हें कोताय ते भाशेन, एक्सपेरिमेंट कोताय ते भाशेन आमी ते कायंड ऑफ टुल्स ते एपरेटस लायक आमी मनीस म्हळ्यार. सो हे लेवलाचेर गेलो तो आमकां आपणाचे पयस करपा, आमचे दाळ भाजून खावपाक. आतां हें आनी बरें क्वेश्चन घायलो हांवें तेका. एकल्या मनशान तेगे फावंडर मेंबरा पळयलो, तो तर खरो जाल्यार तेणें सगल्या मुखार येवन सांगचें. आमकां कोताय तें क्वेश्चन कोणा मानता तेजे मुखार येवन
शपथ घेवन सांगचें अशें केलें ना म्हूण आमी सांगताय केलें म्हूण हांव शपथ घेता तुवें अशें अशें केलें म्हूण कितले क्वेश्चन घालो हेज्यान पयलीं व्हिडियो आहा तुका यो म्हजे मुखार म्हाका बरें खबर आहा आरजीचें कितें कितें केलें तें आयज 2022 जे कॅन्डिडेट आहलोले तेजे 60% कॅन्डिडेट नाय तेंकोडे 39 कॅन्डिडेट नॉट इवन 10 जाण कॅन्डिडेट ना तेंकोडे आतां तांकां सपोर्ट करपाक सगळे सोडून गेले ह्यो काणी आमकां सांगनाकाय आनी ते बेश्टे मुखार काडून कात्रे बीन घोडपा लायन आमगे एक्टिविस्टां डिफेम करपाचे आमगे एक्टिविस्टां डिमोरलायज करपाचे तें तुमच्यान जावपाना कित्याक आमगे एक्टिविस्टां आमी सपोर्ट करता आमगे ते कितकोन जिवाचे रिस्क घेवन आपणाचो टायम काड आपणाचें जे कितें एनर्जी आहा ती गोंया लागून यूज करता तें आमकां खबर आहा आमी चोयलाय तांकां ऑन ग्रावंड तुमी तांकां वायट नदरेन दाखोवपाक ट्राय करनाकाय जावपाना कित्याक तुमी स्कॅम आहलो ते लिपोवन गेले आतां काबार जावन गेले कितले क्वेश्चन आहाय आजून एक ऑलरेडी फायल केलो आहा हे पहा मुखार कितें तें वीथ फोटो आनी तें सगलें क्वेश्चन तुमच्यान आन्सर करपाक जावपा न्हय कळ्ळें आमगे एक्टिविस्टां टार्गेट करपाक ट्राय करनाकाय केलें तुमी पूण तुमच्यान आनी मुखार आनी जावपा ना कित्याक लोकांन तुमकां रिजेक्ट केलें आनी डस्टबिनां उडयलो आहाय कितलें केलें म्हूण तुमच्यान आतां डोनेशन घेवपाक हें करपाक ट्राय करपाक जावपा ना जालें तुमचें लुटपा आहलो तें लुटिल्लें तुमी बरे भशेन येताय गोंया लागून झगडाय बेश्टे हें फालतूगीर करनाकाय कित्याक तुमचें एक्जिस्टन्स काबार जायत येयलां लोकांचो तुमचेर विश्वास गेलो आहा विश्वास ना तुमचेर कित्याक तुमी केलां ते भाशेन लोकांक चिंतना आसतना लोकांक बरेंपण चिंतना आसतना तुमी लोकांक बेश्टे पिक्चर दाखयलो आनी नाच जालें ओके सुधराय गोंया लागून एकमेका मेळोन झगडया जातलें ट्राय करया आवटावपाची आनी बरें करपाची बेश्टें हें तें करून जे ऑन ग्रावंड गोंया लागून कोत्ताय तांकां डिस्करेज करपाक ती काम करनाकाय हेज्यान पयलीं सांगलो हांव कोण कोणाचो दुस्मान न्हू पूण बरे भाशेन करपाक जाता पूण तुवें प्रूव केलें तूं स्कॅमर म्हूण आनी कितें सांगतलें हे भाशेन लिपोवन रावता लिडर केन्ना लिपोवन आसना तुगे फॉलोवरांगे तूं फोनूय घेयना मॅसेज हें करना असो लिडर आसना आं असलो फकत स्कॅमर आसताय असले फकत जे फ्रॉडस्टर आसताय तेचे आसताय ते लुट्टाय आनी मागीर तुगे कांयच कम्युनिकेशन दवरनाय कित्याक ते भितरल्यान फॉल्टी आसताय भितरल्यान लुटलो आसताय चोर आसताय हें तकल्याक कोणाचें येता सारकें भुरग्यां देखून ओके जे कोणाक जागृताय आजून येयली ना ही जागृताय मातशें आयकाय आनी जागृताय घेयाय मेळोन गोंया लागून झगडया बरें करपाक ट्राय करया मोग आसून देव बरें करूं